Speaker sir, I stand to oppose this bill which is brought. Speaker sir, पहिलू म्हणजे जे थोडे दीस पहिलू म्हणल्यार शुक्रार दीस आमच्या मुखेलमंत्र्यान स्टेटमेंट केल्लो आनी ताणें सांगलेलें की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हें ऑलरेडी डिफायन आसा. आतां ह्या बिलान हें खंयच घातलेलें ना पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन. हेका कट ऑफ दिला 15 वर्सांचो. आतां स्पीकर सर 15 वर्सां जी आसा हांव तुमकां एक सांगता आनी हेच्या पयलीं हांवें हो मुद्दो काडलेलो की जो सेल्फ डिक्लेरेशन करता तोय 15 वर्साचो रेजिडन्स गोंयांत जाता. कोण पोटली घेवन येयलो गोंयांत रावलो आनी तेणें आमचो जागो आडयलो, जो सरकारी जागो आसा तो सरकारी जागो आडयलो आनी बिंदास तो रावलो. हांवें काल उदाहरणां दिल्लीं, जर चिमला गांवची आसली, चिमला गांवांत कशें अशें होमलेस म्हणून येयले आनी तेंच्यांनी ती जागा आडयली आनी आयज ते जागा दुसऱ्यांक विकता, एग्रीमेंट करता आनी तांकां लायसन्स सगळें एनओसी, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन, वॉटर कनेक्शन हें सगळें मेळटा. स्पीकर सर, आयज हें अशें दिसून येता की हो जो आमचो गोंयकार आसा हो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हेंचेर अन्याय आसा. कारण कितें आसा, आयज सरकारा कडेन कांयच सर्वे ना की कितले लँडलेस आसा, कितले होमलेस आसा, कितले जाणांक घरां ना, कितले जाणांक जागे ना. पण आयज अशें जाला स्पीकर सर की हितून ह्या कायद्यान असो हें करून सोदता की पॉलिटिकल वोट बँकाक लागून हांगा अशें जाला की तांकां लिगलायज करपाक सोदता. तितून एन्क्रोच जमीन जी आमच्या जाणट्यांनी आमच्या फ्रिडम स्ट्रगलान कितलेशेच आमच्या स्वतंत्र सैनिकांनी ही जमीन आमकां राखून ठेयल्ली. आयज कितलोसो जमीन ती आसली आनी ही जमीन आयज तांकां गिफ्ट करता. आयज तांकां फुकट्याक मेळटा जमीन. सो स्पीकर सर, असो समज जालें आमी मागता की ही पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक दिवची. हांगा जें घातला 15 वर्सांचें जें हें घातला क्लॉज हें कंप्लिटली रॉंग आसा. कारण एकूच आसा की आमचे जाणटे आयज आमी गोंयकारांनी खंयचीच जमीन आडोवंक वचोंक ना. ते सगळे हे रुल्स जे आसा, द गोवा लँड प्रोटेक्शन प्रोहिबिशन एंड कंस्ट्रक्शन एक्ट, द गोवा रेग्युलायझेशन ऑफ लँड डेव्हलपमेंट एंड बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन एक्ट, द गोवा पंचायत राज एक्ट, द टावन कंट्री प्लॅनिंग एक्ट, हे सगळे रूल पालन करून आमचे गोंयकार रावले आनी केन्नाच आमी जमीन आडोवंक वचोंक ना सरकाराची. आयज अशें जाला की जो कोणाक आडयल्या तांकां गिफ्ट मेळटा आनी गोंयकारांकूय न्हू. आयज कितलेशे भायले, हांव हे पळय तुमकां लिस्ट दाखयला. आतां चिमला गांवांत ऑलमोस्ट 1000भर घरां आसा. तेजे समज कावंट केले 5 तेंचे पंच मेंबर जाल्ले आसा भायले. आतां ते कावंट केले 7000 वोट जाल्ले आसा, ऑलमोस्ट 7000. आतां तांकां पर्सनल ते हे जाले ना. फाल्यां स्पीकर सर थंय मातसो स्पीकर हांव एक्सप्लेन करता, मागीर जाय तितले उलोवनी. स्पीकर सर, तो अशें जालें ना फाल्यां आमदार जो आसा तो थंयचोच जातलो आनी हें इनलिगल. कित्याक एग्रीमेंट मारता सरकारी जमीन. आतां सीएमान कशें एक्सप्लेन केलें की फाटली हेंच्यांनी एग्रीमेंट मारून तेंच्यांनी जमीन हें केल्ली आसा, दुसऱ्यांक दिल्ली आसा. हें आनीक सेल. आतां हें जे चालू उरलां स्पीकर सर आनी हें फुडें अशेंच चालू उरलें नाल्यार गोंयकार तरी उरपाचो, गोंयकाराक कांयच मेळपाना. आनी समज आतां अशेंच चालू उरलें नाल्यार आमी गोंयकारांक तरी जमीन दिवपाची, नाल्यार गोंयकारांक 440 स्क्वेअर मिटर जो होमलेस सर्वे करा, जे टोटल सर्वे करा गोंयची, कोणा कडेन घर ना, कोण होमलेस लँडलेस आसा तेंची सर्वे करा आनी गोंयकाराक पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक दिया. नाल्यार हो स्पीकर सर आमचेर अन्याय, टोटल अन्याय आसा. अशें जातलें की कोणान जमीन घेतली आनी चोरून घेतली आनी ती मागीर जमीन हें जाल्ली. गोंयकाराक केले, गोंयकारांक लिगलायज केली, आमकां कांयच हरकत ना. पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन आमकां कांयच हरकत ना. पण हें जे सद्याक स्पीकर सर चल्लां हें भायल्यांनी येवन एन्क्रोच, ते कर्नाटकाच्यान, UP, बिहारच्यान येयल्ले आसा आनी आंध्राच्यान येयल्ले आसा आनी ह्यो जमनी हाडिल्ल्यो आसा आनी आमी स्वता एक बारीकशी जमीन घेता. आमच्या गांवांतलेच सांगता स्पीकर सर, आयज म्हाजे फुड्यान कितलेच जाण येता, तांकां जमीन जाय म्हणटा. आतां खंयचीच सारकी स्कीम ना जी जमीन दितली. मात हेंच्यांनी हाडयली, हांकां ऑलरेडी आतां ही स्कीम ती 400 स्क्वेअर मिटर जमीन मेळटली, ही बिंदास मेळटली. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हे लक्षांत घेवपाक जाय. गोंयकार स्पीकर सर, हे सीएमाक आन्सर करूं दी, सेपरेट उलोवनी. हांव मागता इतलेंच स्पीकर सर की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जे सीएमान घातलेले आसा ते हितून इन्क्लूड करचे आनी गोंयकारांक न्याय मेळोवन दिवचो. स्पीकर सर, हे पळय आतां तो